तुमच्या घरांनी माय सुणांक लढाई जाता? तुमी बरी कित्याक थोडे दिल्ली आनी पोरा, दिल्ली आनी पोरा माय सुणांक लढाई जाता दिल्ली. कित्याक? हांवें येदोळ आयकोना मावाक आनी सुणेक लढाई जाल्ली. बरी अप्रूप मावाक आनी ना, तांकां एक ग्लास च्या दिल्यार जालें सकाळचें. कित्याक माय सुणाक लढाई जावची? तुमकां गोत्तू ना पाप ती भायरी सार जाल्लें हे नाटली घरात पळय काल्याक. हांवें चिंतलें मस्तू काल्याक ह्या मायसुणाक लढाई जावची गी म्हणून. हाका कारण इंग्लीश. इंग्लीश हे इंग्लिशांत मायक काले म्हणटात mother in law, mother in law. सुनेक daughter in law. हा, सिनियर लॉयर आनी ज्युनियर लॉयर सांगाता मेळ्ळ्यार लढाई जायनासतना रावताय. Law law, mother in law senior lawyer, daughter in law junior lawyer. कित्याक हांगा पळय उपयोग करचे वर्ड्स आसात पळय एका वरनी एक उंची आसतात. उंची आसतना पॉयंट आपापींत पडटात वयगी न्ही, पॉयंट आपापींत येतात. सुण्यांनी एक उतर सांगल्यार माय म्हणटा तुका कळ्ळें गोत्ता गो काल पोरचें. त्या दळा सूण म्हणटा तुजें ओल्ड कोड ऑफ लॉ आतां नवें आयलां वताय. आतां tenth mother in love daughter in love जाल्यार लढाई जाताय? ना, मोग खंय आसा गी थंय लढाई उणें. लॉ पॉयंट येतना लढाई जाता. त्या देखून तुवें उपयोग करचे उतरां तीं इल्लीशी तुज्या मोतींत दोन दोन पटी चिंतून भायर काडूंक. कित्याक गी म्हळ्यार मोगाचें न्हू बेताच्या मार बेगीन गूण जाता वय गी. बेतांत एक मार मारल्यार बेगीन गूण जाता. कित्याक? मार भायर आसता मुलाम घालयेत. जिबेचो मार सेप्टीक जावन आसता, गूण जायना. जिबेंत दिल्लो मार आसा पळय तो सेप्टीक जावन त्या दळा त्या दळा त्या दळा त्या दळा उक्तो जाता. कित्याक म्हळ्यार आमचें मेमोरी कार्ड आहा पळय तें 1 GB. आमचें तें फाटल्यान बसल्यात पळय तें 1 GB. आमचें मेमोरी कार्ड 128 GB. आं, आमकां एक उतर सांगून टेंक विसरोन येता ना, तें सेव जावन आसता. तक्षण कालें उलयल्यार तूं कालें उलयताय त्या दीस सांगून हांवें तुवें 2019 इस्वी कोरोना आहलें तूं पिळयेर बसोन आसलोय डिसेंबराचे 22 तारखेक उडास कर. खंय उडास येता? आच्या 1 GBंत खंय आसता एक हें जाल्लें क्षण तें डिलीट जाता आनी एक आमचें पुरा फायलां फायलांत आसतात तें. हां, इमिडिएटली पट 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 भायर येता. त्या देखून उलयतना चिंतून उलोवंक जाय. आं, एका पातक्याक तूं जागवणी दिता आसतना तुजें उलोवणें इम्पॉर्टंट जाता. नेक्स्ट मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी पांय धुतना इल्ले बागोवंक जाय. Handle with care. आं, हँडल विथ केर. एक ग्लास आनी पुरा बॉक्सांत घाल्यार तातूंत एक स्टिकर घालून आसतात, this side up, handle with care. पुटल्यार गेले. त्या देखून मनीस पुट्टा, कळ्ळें गी? उतरांनी मनशाक बुटयत मागीर गोडसूंक जायना. त्या देखून एका पातक्याक आमी समा करता आसतना इल्लें कशें पातक्याक पांय धुल्या उपरांत पांय पुसा. तुमी ल्हान भुरग्यांक न्हाणोवन सोडतात वयगी न्ही बाथरुमांत, हांव एक बैरस बांदून तांकां सोडचें पयलें कालें करचें तुमी न्हाणयेतावन भायर सोडटाना पांय पुसून सोडिचे वयगी न्ही. सोडना जाल्यार कालें जाता, सगळें घर उदकांत बुडयतात वयगी न्ही, मागीर डबल काम परत्यान. आं आतां एका पातक्याक आमी समा करूंक वेता जाल्यार मोगाचें न्हू तेन्ना परत्यान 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 सांगचें न्ही. ल्हान एग्जाम्पल दिता. आतां रजा न्ही भुरग्यांक, हां ल्हान ल्हान कामां करतात घरा वयगी न्ही. आं कामां करच्या की तांणी करचीं कामां व्हडलींत. आं आतां तुमी पोर कारकोळ पेस्ताक 200 रुपयांचें मग्ग काण घेवन येल्लें बरें आसा म्हणून. कितल्या रुपयांचें? 200 रुपयांचें. तांतू येदोळ कापी पियोनात, पोर तांच्या दोळ्यांक पडलें, काडलें, खाण दुताना ठण्ण करून पडलें. वगत बसता ते हा तुमकां तितल्यांत पावता. दवरलें गे हरद्याक, हा 200 रुपये दिल्ले गो, थंय आसलें ते शोकेसींत, थंयच आसते आहलें, खाणलें, काडलें लगड. तुका राव, तुका डॅडी येवन दी, तुका तुका पयशांचें मोल खालें म्हणून गोत्तो ना. जालें सांजेर आयलें, तुज्या दुवेन आज करून दवरलां म्हळ्यार तुका बोदीक, काडलें लगड. तें माग दो म्हणटा वचोन दी गो कालें, वचोन दी, वचोन कालें, पयशे दिवना ते 200 एक चाय पियोवना तांतू हांव. जालें हांगात रावयत मू, हांगा रावयतात ये तुमी ना. बंटवाळ तावन मावशेन फोन केलें, हॅलो भुरग्यांक रजा आहे गो. ह्या मावशे ह्या भुरग्यांक रजा मेळोन आनी करचीं कामां गी आळे पोर कारकोळ पेस्ताक 200 रुपयाचें मग्गाडलें मावशे, खाण हरद्यार घालें. एक पटी सांगयत वयगी न्ही, तें परत्यान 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 तुमी सांगल्या वेळार कालें जाता, ती बदलावण येता गी ना, बदलावण येना. जालें 6 म्हयने जाले विसरून गेला म्हूण चिंतल्यार आतां आनी एक मग्ग काण घेवन ती भायर येताना घट्ट धर, पोर एक काडलें लगड आनी हें एक कान सोड. ताच्या उपरांत ती एक काम म्हणी करतात ये ना. बेजमेंताक फादराब घरा येताना हांचें कंप्लेन, एक्की काम करना फादर, बेश्टे बसून आसता. कांय एक सूख घडल्यार हांकां 6 म्हयने ते विसरून पडा, मागीर काम करचें खंय. आतां एक पातकी पातक केल्यार ताचें पातक दाखोवन दी आनी पुसून सोडो. देवत म्हणटा तुजी पातकां हांव गांठ बांदून गुंड दर्याक घालून सोडटा, ती परत्यान हांव उडासाक हाडिना. तर तुजी पातकांत ते उडासाक हाडिना जाल्यार तुज्या पेल्याची पातकां तुवें उडासाक दवरची समा न्हय. तर पांय धुवची सेरेमनी सदांय निमाणे प्रेस्तारा मात्र जावची न्हय, सदांय आमच्या जिवितांत घडटा.